मिरामारच्या गोवा विज्ञान केंद्रान बुधवारा अर्थ डे मनयलो। विद्यार्थी आनी पालकांक झाडां वाटली। प्रदूषण कमी करून संवसार वाचोवपा खातीर दर एकल्या मनशान एक तरी झाड लावचें म्हणून उलोवप्यांनी उलो मारलो। गोवा विज्ञान केंद्रान बुधवारा अर्थ डे मनयलो। ह्या वेळार गोंयचे वनपाल DNF कारवालोन विद्यार्थ्यांक रोपां वाटलीं। झाडां रोवन पर्यावरण सांबाळात असो उलो कारवालोन मारलो। This earth is only on loan to us. It is handed over to us by our forefathers to be handed over to our next generation. So we have to hand it over to the next generation in much better way than what we have received from our forefathers, so that they really enjoy and have a healthier life. गोवा विज्ञान केंद्राचो प्रकल्प समन्वयक MMK बालाजीन अर्थ डे विशीं माहिती दिली। This Earth Day is being celebrated since 1970. First it was started by USA, and then as of today 192 countries they are celebrating this Earth Day to give a message to the people that we have to save our Mother Earth and we have to control the pollution factors whatever the human beings are creating, and by planting trees. स्टुडंटा खातीर चेतन गांवस। आता पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो। गीतकार रवींद्र जैनाचो कला अकादमीचो अध्यक्ष आमदार विष्णू वाघान भोवमान केलो। हो सुवाळो पणजेच्या कला अकादमीत बुधवारा जालो। रवींद्र जैनाक हालींच पद्मश्री मेळ्ळा। पुराने जो कंपोजिशंस हैं, जो बंदिशें हैं, उनका राइटिंग का रेसिज्म और संगीत की जो जिस तरह उन्होंने उसको संवारा है, बांधा है, मैं समझता हूँ कि उसमें सोल आत्मा है, इसलिए आत्मा की कभी मृत्यु नहीं है, इसलिए वो संगीत भी जिंदा है। आज हम सोल मिसिंग हमारा म्यूज़िक हो गया है, इसलिए उसका आता है चला जाता है, पता नहीं चलता। जो रविंद्र जी को मानते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं और उनके सामने एक छोटा सा उनका सत्कार भी किया जाए कला एकेडमी की तरफ से, क्योंकि रविंद्र जी को इस साल का पद्मश्री पुरस्कार भारत सरकार ने प्रदान किया है हाल ही में। MMS ह्या कोंकणी फिल्माचे 25 स्क्रीनिंग जाली। ते निमतान फिल्माचे दिग्दर्शक, निर्माते, कलाकार एकठांय आयले। ह्या फिल्मान प्रिन्स जॅकब, केविन डिमेलो आणि माया खालसीन महत्वाची भूमिका केल्या। रुसी दावर यादस्तीक फुटबॉल सर्त कळंगूट असोसिएशन जिखले। फायनलीत तांणी टाय ब्रेकराचेर पिळण स्पोर्ट क्लबाक 4-2 मारले। दोनूय टिमींनी गोल मारूंक नाशिल्ल्यान मॅचीचो निकाल टाय ब्रेकराचेर लागलो। साळगांवकराच्या आदर्श युवा संघान सर्त घेतली। इनामां भेटोवपाच्या कार्यावळीक पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार, आदर्श युवा संघाचो मुखेली डॅरन परेरा आनी हेर मानेस्त आशिल्ले। जेतिवंत पंगडाक 40,000 आनी उपजेतिवंताक 30,000चे इनाम दिलां। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। GPL 2020 जिखिल्ल्या साळगांवकार स्पोर्ट्स क्लबान आता बांदोडकार ट्रॉफी आपल्या नावार केल्या। बुधवारा फायनलीत साळगांवकारान चौगुले क्रिकेट क्लबाक 55 रनांनी मारले। फायनलीत साळगांवकाराचो विकेटकीपर बॅट्समॅन किनन वाजान 60 रनांची जबाबदार इनिंग खेळून मॅन ऑफ द मॅच सोडले। ही सर्त गोंयची सगळ्यात पोरणी क्रिकेट सर्त। 1962-63 सिजनात सावन पणजे जिमखाना बांदोडकार सर्त घेता। टॉस जिखून साळगांवकारान पयली बॅटिंग केली। तांची सुरवात बरी जावंक ना आनी एका खिणाक तांचे 52 रनांचेर 5 विकेटी पडिल्ल्यो। थंयच्यान किनन वाज आनी शुभम देसायान जबाबदारेन खेळ केलो। दोगांयनी 107 रनांची पार्टनरशीप केली। किननान सगळ्यांत चड म्हळ्यार 60 रन काडले। शुभमान 46 रनांचे योगदान दिले। साळगांवकर 44व्या ओव्हरीक 178 रनांचेर ऑल आउट जाले। चौगुलेक हे आव्हान पेलवले ना। तांची पुराय टीम 31व्या ओव्हरीनच ऑल आउट जाली। सूरज डोंगरेन 32 रन काडले जाल्यार अवधूत आमोणकारान 15 रन काडले। मालिक शिरूराक 3 विकेटी पडल्यो। शदाब जकाती आनी अमोक देसायाक प्रत्येकी 2 विकेटी मेळ्ळ्यो। हे सर्तीन उदेंते खेळगडे चौगुलेचो सुयश प्रभुदेसाय आनी सर्वोदयाचो स्नेहल कवठणकार परजळे।
प्रुडंटा खातीर खेळा संपादक नीरज प्रभू आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी. इतल्याने खबरां चित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.